गोंयांत सुमार 5 लाख रेशन कार्डां आसात. नागरी पुरवण खात्यान ऑगस्ट ते जानेर मेरेन 6 म्हयने ट्रॅक दवरून राशन व्हरूंक नाशिल्ल्या 80,240 रेशन कार्डां सस्पेंड केल्यात. एक म्हयन्या भितर त्या फामिलींनी कार्ड एक्टीव करूंक अर्ज केलो ना जाल्यार ती कायमची रद्द जातली म्हूण नागरी पुरवण संचालक गोपाळ पार्सेकार प्रुडंटा कडेन उलयला. हें आमी लास्ट ऑगस्ट टू जानेवारी 31 पर्यंत आमकां अशें अरावंड 82,000 रेशन कार्ड मेळ्ळें जी सायलंट आसा, तेंच्यांनी लास्ट 6 म्हयने कोटा उखलूं ना. आनी तांकां आमी एक म्हयनो टायम दिल्लो आसा. जर तांकां तें रेगुलर करपाक आसा जाल्यार तेणी एक एप्लिकेशन दिवपाक जाय आनी त्या एप्लिकेशन तेणी म्हणपाक जाय की आपूण हें 6 म्हयन्या खातीर कित्या खातीर कोटा व्हरूं ना तें, आनी केवायसी दिवपाक जाय. आनी जर हें जालें जाल्यार तांकां एकाद्रें तें ओपन जावपाक शकता, नाजाल्यार ती परमनंटली हें हें जातली, ब्लॉक जातली. एक म्हयन्या उपरांत एका तेंच्यांनी उपरांत. रिस्पॉन्स दिलो ना हय, जाल्यार ती परमनंट ब्लॉक म्हणजे जातली. कार्डां नाशिल्ल्या भशेन. हय. रेशन कोटा व्हरनाशिल्ल्या 82,000 फामिलींतले 10,000 फामिलींची रेशन कार्डां ही सामक्या कमी येणावळ ग्रुपांतली, म्हणजे AHH आनी ANY कॅटेगरींतली. जे 82,000 सुमार आहा जे फाटले 6 म्हयने तेंच्यांनी रेशन कोटा व्हरूना. तितून रेशन कार्डान कॅटेगरी आसता एपीएल, मागीर ते बिलो पॉवर्टी लायन म्हणून पयलीं आसली, तेज्यो 2 कॅटेगरी आहा. जे कमी इनकमाचे लोक आहा त्या कॅटेगरींतली कितली रेशन कार्डां आहा जी फाटले 6 म्हयने कोटा व्हरना? अशें आमचे कडेन पिंक रेशन कार्ड म्हणून आसा, PHH आनी AAY, ते अरावंड 10,000 रुपया, 10,000 रेशन कार्ड होल्डर आसा जी लास्ट 6 म्हयन्यांनी व्हरूं ना अशें. एक्चुली तिंकां कमी रेटीन कोटा मेळटा, तेंची परिस्थिती मातशी गरीब हेजी आसता म्हणून तशी आसता न्ही ती कार्डां. हय हय. ती असलीच कार्डां तुमकां 10,000 सुमार सांपडल्या जी कोटात व्हरना. हय, बरोबर आसा. सुत्रा कडल्यान मेळटा त्या म्हायती प्रमाण नागरी पुरवण खातें कमी इन्कम ग्रुपांतली रेशन कार्डां घेवन बशिल्ल्या सरकारी स्टाफाचेरूय कारवाय करपाची आसा. कितलेशेच सरकारी कर्मचारी कमी इन्कम ग्रुपाची AHH आनी ANY ration कार्डां घेवन बसल्यात. तांकां आदली रेशन कार्डां सोडून APL कार्डां घेवंक प्रास दितले. जे सरकारी कर्मचारी कमी इन्कम ग्रुपा खातीर आशिल्ली रेशन कार्डां सोडचे ना तांचेर सर्वीस नेमा सकयल कारवाय करपाची तयारी. आदी इन्कम आशिल्ले मात आतां वाडला अशा सगळ्या लोकांक AHH आनी ANY ration कार्डां सोडपाक सांगपाचे आसात. सरकारी कर्मचाऱ्यां खातीर नागरी पुरवण खातें रोखडेच सर्क्युलर काडटलें म्हूण सुत्रां कडल्यान कळटा. प्रुडंटा खातीर लौकीक शिलकार.